मोगाळ बाबुंडो हांव फादर डेरिक फेर्नांडीस पाद्विकार पिलेंचे फिरगोजीचो आनी आयज हें देवाचें उतर टॉनिक फॉर द सोल हातून म्हजी ओनियाळ दिवंक म्हाका चड खोशी भोगता। आनीक जेन्ना हे तिसऱ्या सातवड्यांत आमी आसा प्राचीत काळाच्या खेरीत भाशेन आयज ह्याच्या शुभ वर्तमानांत एकलो दोन सांस्त्यांतलो कोणी विचारता जेजूक सगळ्योन आज्ञा भितरली पयली खंयची, कित्याक ते तांचेच भितर कन्फ्यूज जालोले। तांचे हे भाशेन मोजिसान ताका धा उपदेश दिले, पूण ताचे उपरांत ताणें आनीक ताचेर सुमार 600 मायज बारीक बारीक कायदे ताणें काडलोले आनी हाका लागून ते कन्फ्यूज जाले खंयचे एक 600 मायज कायद्यांची खंयची गरजेचें कायदो, खंयचो मोलाचो वा खंयचो उंचलो। आनी तेन्ना जेजू ह्या दोन सश्ट्याक सांगता, तुज्या आयक सर्वेस्परा, आयक इज्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच दोनी आनी तुज्या दुनिया देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो। ही पयली आज्ञा। आनी दुसरी आसा, तुजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचो करचो। तर मोगाळ भाव भयणीनो, हे जावन आसा दोन हांव म्हणटलो आसतना खांबे आमच्या धर्माचे, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग। पूण ताचे पयलीं आमी जाणाव मोग जावन आसा बुन्याद ह्या दोनूय खांब्याची। मोग पयले सुवातेर देवाचो सगळ्या काळजान, जे भाशेन आयज म्हणटा सगळ्या काळजान, सगळ्या तुज्या बळान, सगळ्या तुज्या मनान तुवें एकाच देवाचो मोग करचो आनी तुजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचो करचो। तर आयज आमी जाणाव जेजू जावन आसा देवाच्या मोगाचो उपकार आनीक आमचो मोग फळादीक जावचो ना जे मेरेन आमी आमच्या पेल्याच्या मोगान जियेना तेन्ना। कित्याक जायते बडी आमकां संवय आसा आमी फकत देवाचोच मोग करून दाखयता, पूण बाकी जो हांव आपल्या चिठीन म्हणटा, जो कोण दिसता त्या दिसनासल्या देवाचो जो मोग करता आनी दिसता त्या पेल्याचो द्वेस करता तो मनीस फुटकिरो। तर आमच्या धर्मांत न्हय फकत देवाचो मोग, देवाचो आनी पेल्याचो मोग हे जावन आसा दोन बाजू आमच्या धर्माच्या निशाण्याची खुर्साची। उबी बाज आमकां खुणयता म्हजो आनी देवाचो संबंद, आनी आडवी बाज खुणयता म्हजो आनी पेल्याचो संबंद। हे आमच्या जिवितान आमी करुया आनीक तेन्नाच आमचो धर्म हांव म्हणटलो आसतना वी वील लीव आवर फेथ, अदरवायज आवर फेथ इज जस्ट वन सायडेड। तर आयच्या पयल्या वाचून तुमी आयकलां होसेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले तो सांगता, जरी तर तुमी कुड्ड्या देवाशी परतून ताका सोडून ह्या म्हज्या सुशीं परतून येना जाल्यार हांव तुमकां हांव समाधान करूंक शकचो ना। कित्याक ते लोक मुगळ भाव भयणो आसिऱ्याचेर पातयेताले इस्रायल प्रजान, देव तांकां म्हणटा ना आसिऱ्याचेर पातयो नाकात पूण म्हजेर, कित्याक हांव सगळ्यांक तुमकां राखता सांबाळटा, हांवें तुमकां इजिप्तांतल्यान भायर काडल्यात। तर पयले सुवातेर देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितान पयल्या पांवड्यार धरूंक आनी आमचो मोग करता तसो आमच्या पेल्याचो मोग करूंक आमकां ह्या मिसांत खेरीत भाशेन जेजू आपयता। आनीक हेंच कृपा आमकां आयच्या दिसाक मागुया। आमचो दिसपटी वावर देवाच्या मोगान आमी करूंक आनी त्याच मोगान पेल्याच्या मोगान आमी वाडूंक आमकां देवाची कृपा मागुया।